सरकार गोंयांत शेतां पिकोवची ह्या खातीर अनुदान दिता पूण तें पावना अशें शेतकार कायतान डिसोजान सांगलें। आमच्या तरणाट्यांक घेवन ह्या क्षेत्रांत शेत करपाक मेळचें म्हणून सरकारान हातूंत चड रुची घेवची अशें शेतकार डिसोजा हांणी मागलां। शेतीक खूब म्हत्व आसा। फाटल्या 40 वर्सां सावन आमी शेती करतात। आमी जे पिकयतात तें आमी खातात आनी कांय प्रमाणांत विकतातूय। आमकां सरकारा कडल्यान अनुदान मेळटा पूण तें आमकां पुरो जायना। आमच्या तरणाट्यांनी ह्या क्षेत्रांत येवचें आनी शेत करपाक मदत करची हाच्या खातीर सरकारान हातूंत चड रुची घेवची अशें शेतकार कायतान डिसोजान सांगलें। आमी खूब वर्सां जालीं हांगा शेत करता। पयलीं म्हाजो आजो करी, मागीर म्हाजो पाय, तेज्या फाटल्यान आतां आमी करता। म्हणजे खूब वर्सां जालीं। आतां जवळ जवळ हांव करता 40 वर्सां जालीं हें शेत। आनी तेज्या पयलीं आतां कितलींशींच वर्सां शेत आमी हें पाड केन्नाच दवरूंक ना, सतत चालू आहा शेत। होवन मातशी एकूच आमकां धास्ती आसली, कित्याक पावस ना। आमी सारके दुखी जाल्ले जेन्ना आमी घराणे घातले तेव्हा, जेन्ना पावस भरपूर येयलो देवान आमची मागणी आयकलें। हांवूय देवाक थँक्यू म्हणटा, जावं देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आमची मागणी कित्याक लोक बेश्टेच आबूज जाल्ले आमचें जायना कित्याक आमकां शेत ना। आमी हें शेत आमकां भरपूर पिकता, तें पिकता आमी गव्हर्मेंटाक दितात आनी आमकां वरसभर खावंक जाय तेंय दवरतात आमी। आमकां जेवणाची कांयच हें ना, प्रॉब्लमूच ना शेताक लागून। आनी येवन मातशें हें जाल्लें पूण जालें, शेत बरे भशेन जालें। आनी आतां आमी कितें आहा, आतां आमी मानाय हाडल्या। ही आमची कॅमेरा ही आमची, तो चेडो आनी हे दोग जाण मानाय हाडल्या आनी हांव। हें शेत आमी परंपरा येयल्या आमची करून, तेजे म्हाज्या फाटसून मागीर आनी कोण म्हाजो भुरगो करीत आनी कोण तरी करतलेच, पाट दवरचें ना तेका लागून। आनी हांव चड देव बरें करूं म्हणटा, गव्हर्मेंटाचो एग्रीकल्चर जो पळय हो आहा सर आहा, आमकां मिशिनां धाडटा नंदा, तेका हांव चड देव बरें करूं म्हणटा। कित्याक तेणें आमकां पयलीं सांगलेलें मिशीन तुमकां मेळचें ना ओपोवंक, प्रायवेट सोदलें, प्रायवेट मेळालें आयज ना फाल्यां ना फाल्यां। मागीर आमी ताका रिक्वेस्ट केलो आनी तेणें आमचें मान्य केलें। बरें चल तुमकां धाडटा म्हणून आयज आमकां तेणें सगळ्या शेतकाराक, हे सगळे शेतकार आहा तितले आयज ओंपतात, हे भुरगींनी आहा पळय तितले सगळे आयज ओंपतात। युथान आमच्या भुरग्यांनी ल्हाना व्हडांनी हे शेतान भाग घेवचो, कित्याक हे शेताचेर खूब कमाई आहा। कांय अशें ना म्हणून ना, आमी शिरीष सदांच करूं येता। एक 4 दीस लीव घालून ही शेतां करून आमचे भुरगे करतात, आमचे भायर आसतात भुरगे तेय येवन हांगा शेतां करतात। पूण ते जाणान आमच्या मायन पायन आमकां शेत दवरलां, तेजेर आमी 4 गोटे जेवता, हेल्थी आसतात आमी म्हणून तेंकांय हांव आनी बाकीच्या युथांक हांव उलो करता की तुमी शेतां पडींग अशी दवरची न्हू, आनी पडींग आसले शेतां पुरोन उडोवच्यो न्हू। आयज काल गव्हर्मेंट म्हणटा पुरोया आनी हें झाडां घालया, हें घालया, तें घालया। ही तर आतां ग्रिनरी ना, लोक आतां ट्युरिस्ट लोक येता भायर सान ही ग्रिनरी पळोवपाक। ही तर ग्रिनरी काबार जाली, फाल्यां सकाळीं कितें आहा कांय ना अशें उरचेंच ना, आमकां कांयच उरचें ना। तेन्ना हांव गव्हर्मेंटानूय तांकां सबसिडी दिवची, पूण कितें बाबा तुमी शेतां करा, आमचे कडसून तुमकां इतकें हें मेवतलें। आतां 2,500 पोती हाडटा, थोडे म्हणटा कित्याक इतली म्हारग, तेजेर आमकां सबसिडी गव्हर्मेंटान देंवोवची। ह्या वर्सा 2,500 गेल्या वर्सा खूब उणें आसलें, ह्या वर्सांनी 2,500 आमी हाडला। तेन्ना गव्हर्मेंटान तेजेरूय आमकां सबसिडी दिवची आनी भाताचेरूय आमकां वाडोवन दिवचें। भाताची सबसिडी आमी जे दितात गव्हर्मेंटाक तें आमकां वाडोवन दिवचें। आतां पळय जॉबां कांय ना कोणाक, जॉबाची हेंच ना। आतां देल्लीकार येतात आनी आपल्याच लोकांक हाडटात आनी हें करतात। हॉटेलांनी पासून वचत जाल्यार ते हेंच करतात भुरग्यांक पासून। आतां कितें भुरगे आतां गेले न्हू कामाक, एक म्हयनो पासून ते दवरतात, जशें मागीर कितेंय सांगतात भुरग्यांक आनी तांकां काडून उडयतात। आनी आपले कोण पळय देल्लीसान आयात तांकां घेवन येतात आनी भुरग्यांक कामाक ते पासून काम मेळना तांकां। इवन ते हेंकां पासून बेश्टे जॉब पडले पासून आसल्यार ते तशेंच करतात ते। आनी आतां भुरग्यांक कितें आतां आमच्या भुरग्यांक फकत आतां शेतान आतां आनी कांय ना न्हू, शेत करपाचें भुरग्यांक। युथान आतां मातसो फुडें सरपाचें आनी शेत करपाचें।